Headlines brought to you by Panchamruta. नारी शक्ती बिल आमी पास करूंक शकले ना. प्रधानमंत्र्यान नारी शक्तीची मागली माफी. नारी शक्ती हें विसरची ना. विरोधकांक भ्रूण हत्येचें पाप भोगचें पडटलें, काँग्रेसीक शिटकावणी. विधानसभा वेंचणुके उपरांत जावंक शकता पालिका वेंचणुको. आमदारांक पालिका वेंचणुकेचो भंय पडला. राजकी वर्तुळांत चर्चा. मुख्यमंत्री म्हणटा अधिकार वेंचणूक आयोगाचो. पार्टीन सांगल्यार पालिका वेंचणुके वेळार फातोड्ड्या घुसपाची तयारी. पीडब्ल्यूडी क्वालिटी चेका बरोबर प्रकल्पाच्या एस्टिमेट चेकिंगाची यंत्रणा. मंत्री दिगंबर एक्सक्लुझिव्ह. स्मॉल वागातोर बांयत पडून एकल्याक मरण. कपडे धुवपाक बांयचेर गेल्लो, स्लीप जावन पडलो. मूळ मणिपुरी, गोंयांत कामाक आशिल्लो. कळंगुटे एका हॉटेलांत 28 मार्चाक जाल्ल्या पर्यटकाच्या खून प्रकरणांत आनीक दोगांक छत्तीसगडांतल्यान उखल्ले. केशींत आतां मेरेन 3 जाण पोलीस कस्टडींत. स खणीच्या ब्लॉकां खातीर ई ऑक्शन सुरू. आतां मेरेन कुडणेचे 2 खण ब्लॉक घेतले गोंया भायल्या कंपन्यांनी. उरिल्ले 4 ब्लॉकां खातीर मंगळार सावन पावणी. एफएआर वाडोवन दिवपाचें प्रकरण आनी स्टे दिवपाक हायकोर्टाचो न्हयकार. मात कोर्टाचो निवाडो चडावत एफएआराच्या विरोधांत आयलो जाल्यार मेळिल्ली परवानगी जातली रद्द.